सो सद्याक गोंयान बोवाळ चल्ला तो न्यू पार्टी येवपाचें म्हणून गोवा काँग्रेस पार्टी आनी अशें दिसता की जे न्यू प्रेजिडेंट जाला गिरीश चोडणकर कोणाक ते वर्कर्सांक लायक जावना तेंच्यांनी फॉर्म केला अशें दिसता अजून ऑफिशियल कांय कन्फर्मेशन ना पूण अशें दिसता तुमकां कितें दिसता ती पार्टी फॉर्म जावचे थोडे दीस आदींच काँग्रेस पार्टीचे गोंयचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांणी ते म्हटलेलें की सालसेताक एक पार्टी फॉर्म जावपाचें आसा आनी त्या प्रमाणे एक नोटीस आयली नांवूय बी सामकें काँग्रेसूच नांव घेवन ही जन्माक येता अशें दिसता सो गोवा काँग्रेस पार्टी जेन्ना तुमी म्हणटा ताकाय हिस्ट्री आसा पयलीं गोवा काँग्रेस म्हणून आनीकूय एक पार्टी आशिल्ली सो ते लोकां कडेन खंय तरी कनेक्ट जावपाक काँग्रेसीच्या नांवाचो वापर करप आनी गोवा काँग्रेसीच्या नांवाचो वापर करप हाजे वयल्यान दिसता की दे आर टार्गेटींग काँग्रेस वोटर्स आनी म्हणजेच वेन दे आर टार्गेटींग काँग्रेस वोटर म्हणजेच देर विल बी वोट स्प्लिटींग काँग्रेसीची ट्रेडिशनल वोट बेज आसा ती आनी तातूंतलेच जे कोण मनीस आसा ती ही पार्टी कोणाचे तरी दुसऱ्या एका मनशाच्या ऊस दिवन ही घडटा अशें क्लियर आसा म्हणजे ताजो बोलविता धनी म्हणटा पळय मराठीन म्हणजे कोण तरी ताच्या फाटल्यान आसला ह्यो गोश्टी आतां तो कोण आसूं शकता काँग्रेसींतलेच थोडे मनीस आसूं शकतात जे फुटीर जेका आयज गिरीश चोडणकर प्रेजिडेंट जालो नाका वा बाकीच्यो ज्यो गोश्टी चलतात त्यो नाका ते आसपाक शकतात वा जशें आयज आख्खे भारतभर जो ट्रेंड चल्ला आनी तुमी वेस्ट बेंगॉलाक पळयला महाराष्ट्राक पळयला बाकीच्या सगळ्या स्टेटींनी पळयल्यार भारतीय जनता पक्ष आपले विरोधकांक मोडपाक लागून तांची एकजूट मोडपाक लागून ह्यो गोश्टी करता आनी तांची फूस हेका आसपाक शकता आतां कालूच तुवें पळयलां आसतलें बॉम्बे हायकोर्टाचे मानाधीश जज हांणी सुद्दां एक टिप्पणी केली की हें जें कितें चल्लां आनी जे वॉशिंग मशीन फॉर्मुला जो वापरतात तो खूब वायट आसा सो ही नवी नवी वॉशिंग मशिनां आतां येयत आसात आनी पार्टीच्या आतां म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीची अशी फिलींग आसा की डायरेक्ट आमच्या पार्टीन कोणाकूय घेवचे पेक्षा खंय तरी आनी एक बारीकशें वॉशिंग मशीन उगडपाची तातूंत तांकां घालपाचें जशें बेंगॉलाक तांणी NCPI म्हणून एका पार्टी कडेन अचानक तृणमुलाचे खासदार धाडले तशें प्रयोग कित्याक आयज अशें आसा की एवरीथींग इज एट स्टेक इलेक्शन लागीं आसा ह्या पार्टीक स्पेशली जी सत्ताधारी पार्टी आसा तांकां कशेंय करून आपल्याक जिखपाक जाय अशें दिसता आनी ताका लागून जी जी तयारी ते करतात ती तेणी सगळी पयलीं प्लॅनिंग करून दवरतात ते आनी ती स्ट्रेटेजायज करतात आनी मागीर त्यो अमलान हाडटात म्हणजे हाजे फाटल्यान व्हडलें कांय ना गोंयांत आयज इतल्यो पार्टी आसात भायल्योय आसात म्हज्या स्टेटीच्यो भायल्यो आनी आमच्यो लोकल पार्टी आसात तितून आनीक नवीन पार्टी जेन्ना एक पार्टी फॉर्म जाता म्हणजे म्हाका एकूच विचारून दिसता खंयच्याय पार्टीची आयडियोलॉजी आसा त्या आयडियोलॉजीचे बांदील लोक मागीर ती पार्टी करतात आतां हे जे लोक कोण पार्टी फॉर्म करपाक भायर सरल्या ते आसतले बरे कार्यकर्ते कितें पूण तुमची आयडियोलॉजी कितें वा तुमची आयडियोलॉजी काँग्रेसीच्या आयडियोलॉजीवर मेळटा काय ना थंय कितें डिफरन्सीस जाल्या तुमचे ताका लागून तुमी भायर सरल्या ह्यो गोश्टी पयलीं क्लियर करपाक जाय लिपयां म्हणजे सायलंटली पयलीं पार्टी रजिस्टर करप हो प्रयोग लास्ट फाटल्या फावट जालो जेन्ना RG रजिस्टर जाली तेन्नाय अशेंच खंय तरी दुसरे पार्टी कडेन तांणी संधान बांदलें तांकां वापरलें आनी अचानक मागीर ती पार्टी सोडून आपली पार्टी रजिस्टर केली सो ह्यो ज्यो गोश्टी म्हणजे पार्टी रजिस्टर इज नॉट लायक अ कंपनी कितें तरी उद्दिश्ट आसपाक जाय आपले आयडियोलॉजीच्या मार्फत लोकां कडेन पावपाक जाय ती सगळ्याक पावोवपाक जाय तेजे कार्यकर्ते आसपाक जाय जाल्यारूच एक पॉलिटिकल पार्टी जन्मा येवपाक शकता अश्यो जर पॉलिटिकल पार्टी आतां पावसान जशी अळमी जाता तश्यो जर जाल्यो जाल्यार मतदार संभ्रमान पडटात सुजाण मतदार जाणा आसतात कितें करपाचें पूण जे पळय अशे तिराचेर आसतात त्या लोकांक हे सगळें घुसपुगूनळ जाता आनी मागीर खंयच्या खंय जावन हे इलेक्शन रिजल्टाचो वाट सो म्हाका दिसता गोंयकारांनी म्हणजे पार्ट्यो कितल्योय फॉर्म जावं गोंयकारांनी आज विचार करपाक जाय कोण बरी पार्टी आसा जी आपल्या खातीर फाटली इतले वर्सां झगडल्या तांणी गोंयच्या मुक्ती खातीर योगदान दिलां तांणी गोंयच्या विकासा खातीर योगदान दिलां बरें बरें हांगा प्रोजेक्ट हाडल्या एखादें ऑपोजिशन आसूंक शकता अशें पूण ते जर काम बरें करता जाल्यार तांच्या फाटल्यान रावपाची गरज आसा अशें म्हाका तरी दिसता तर सध्या आमी जुलय म्हयन्यान आहा आनी 2027 इलेक्शन 2026 जातलें अशें म्हणटा लोक तर कन्फर्मेशन ना पूण आतां हे न्यू पार्टी जावप आनी कोणाक बेनिफीट जावं शकता हेजो काँग्रेसाक विचारीत जाल्यार ते म्हणटा BJPचीच पार्टी म्हणून ती तुमी कशें पळयता बेनिफीट कसो आसा की आज प्रत्येक जाण कितलेशे जाण उमेदवार आसात कॅन्डिडेट आसात आनी पार्ट्योच आनी त्या उमेदवार हेवंचीय धांवपळ चालू आसा कितलेशे तूं आतां इवन BJP पार्टींतले आयज जे आतांचे सुद्दां सिटींग MLAs आसात
दे आर नॉट शुअर की तांकां टिकेट दितली काय ना. सो एवरीबडी इज लुकींग फॉर ऑल्टरनेटीव. खंय तरी आपली दुसरी एक सोय करपाची ही तयारी चालू आसा. म्हाजें तरी अशें म्हाका दिसता की खूब जाण जे डिसग्रंटल एलिमेंट्स आर इन BJP ऑल्सो, आनी जे कितें चलना तेवूय तांकां आवडना ते, आनी बाकीचे डिसग्रंटल एलिमेंट फ्रॉम अदर पार्टीज ऑल्सो मायट कम टुगेदर. आनी ताका लागून तांकां एक दुसरी एक पार्टी जाय की हां बाबा पूण डायरेक्ट BJPंतल्यान काँग्रेसीत वचना वा काँग्रेसींतल्यान BJP वचना, पूण खंय तरी दुसरे पार्टीक जॉयन जाता. अशें करपा लागून ह्यो पार्ट्यो जाल्यात. सो पार्ट्यो जातात म्हणजे हांवें म्हटलें ह्या पार्ट्यांचो इफेक्ट फक्त इतकोच की कोण कोण जे उमेदवार बाकीचे खंय उरल्यात वा पार्टी दिना ते मागीर तातूंतल्यान मुखार सरतले, तातूंतले थोडे जिखपाकूय शकतात, थोडे हरतले, अशें जातलें. आनीक फ्रॅक्चर्ड मॅन्डेट्स जी BJP सारके पार्टीक ही खूब इजी जाता मागीर आपल्याची मेजॉरिटी करपाक, कित्याक ते मॅन्युफॅक्चर करतात मेजॉरिटी. इलेक्शन जिखले दुसऱ्या पार्टीचे चड आमदार आयले जाल्यारूय ते मॅन्युफॅक्चर करतले, तांकां हाडटले, वा इन्क्लुडींग इंटरनल मॅन्युफॅक्चरींग म्हणजे बिफोर इलेक्शन. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसात. सो ह्यो म्हणजे आतां कितें आसा, देर आर 10 डिफरंट स्ट्रॅटेजीज ऑफ एवरी पार्टी. ही पार्टी करप, ती दुसरी करप, हे सगळें भितरल्यान चालू आसा. आनी एक 2-3 म्हयन्यांनी थोड्यो गोश्टी हळू क्लियर जातात. पूण अंटील इलेक्शन इज डिक्लेअर्ड नो वन वील नो कोण खंयच्या पार्टीन वयतलो, खंय रावतलो. समजा आज एका पार्टीन तो गेलोय जाल्यार रोखडोच तुमी फाटल्या फावटी पडटा. आज कोण तरी गेलो, हेका टिकेट डिक्लेअर जाली, तो दुसरे कडेन पावता, हें चालूच उरतलें. आनी हो तमाशा जो आसा पळय, वी आर ऑल रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. आमकां जर एक पार्टीची, हांव जर परत म्हणटा, खंयचे पार्टीची यू मे नॉट बी समटायम्स इन अ पार्टी ऑल्सो, बट यू मे लायक दॅट आयडियोलॉजी, जाल्यारूय ओके. पूण खंय तरी एक आयडियोलॉजीचे आनी त्या पार्टीची ध्येय धोरणां कितें आसा हें कळून जर पार्टी पॉलिटिक्स करता, सपोज यू हॅव बी इंडिपेंडंट, इज अ डिफरंट स्टोरी. पूण पार्टी पॉलिटिक्सान अचानक कोणी असोच मागीर हें करपाक शकना. दुसरे पार्टीन वचून हें करप, वा थंय ताची टिकेट घेवप, वा दुसरी पार्टी पडप, ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता कमी जावपाक जाय. अनलेस देर इज अ रियल डिफरन्स आनी तात्वीक डिफरन्स जाल्यारूच म्हाका दिसता तें जावपाक जाय. आतां म्हाका दिसता पयर तामिळनाडूक हांव सांगता, म्हणजे तामिळनाडू AIADMK, आतां थंय TVK पार्टी आल्या, DMK फाटी पडली, पूण थंय ऑल इंडिया दुसरी जी पार्टी आसा पयलींची ऑपोजिशन, ताजे MLA आय थिंक सम ऑफ देम हॅव जॉयन तामिळनाडू विकास पार्टी जी TVK आसा पळय, विजयन आतां CM आसा, पूण तांणी ते रिजायन जाले. ते थंय रिजायन जाले आनी दे वील कंटेस्ट अगेन. ती तांचे कडेन धमक आसा जाल्यार हांगाय तशेंच जावपाक जाय. पूण आयज हांगा आमचें इतलें गडूळ जालां वातावरण, आनी आमचे इलेक्टोरेट्स मतदारसंघय खूब ल्हान आसात, कॅन बी इजिली मॅनिप्युलेटेड. आज जो उठता तो आपूण रावलो, आपल्या टिकेटी जाल्यार आपूण हें करतलो. पूण म्हाका दिसता लोकांनी चिंतपाक जाय की 5 वर्सां फाटले कोण एक्टीव आशिल्ले आनी आतां अचानक कोण उठतात हेंवूय पळोवपाक जाय. सर तुमी एका टायमार आपान आसले, आतां सद्याक तुमी भायर सरला आनी खंयच्याच पार्टीक एफिलिएटेड ना, इंडिपेंडंट आहा. सद्याक गोंयान केजरीवाल आयिल्ले आहा, आतिशी आहा, सद्याक ते म्हणटा एलायन्स करुया म्हणून, आनी प्रेजिडेंटान सुद्दां सांगलां वाल्मिकीन. सो तुमी म्हणटाले एलायन्स जावपाक जाय म्हणून, तुमचें आयकनासतना ते मागीर तुमी भायर सरले आयकना म्हणून एलायन्साक लागून. सो आतां ते म्हणटा एलायन्स करुया म्हणून. तुमी कशें पळयता आतां हें सिच्युएशन? म्हाजो सुरवाते पासूनच हें आशिल्लो, विचार आशिल्लो, आनी हांवें तो पार्टी फोरमाचेर कितलेशेच फावटी तांकां उलोवन दाखयल्लो. ताचे पयलीं सुद्दां म्हणजे ZP इलेक्शना कडेन जेन्ना हांव भायर सरलो ताचे पयलीं सुद्दां हांव ते विचार उलोवन दाखयतालो की आमी बरोबर काम करता. जी पार्टी आसा ती आज लेट इट ग्रो, थोडे कडेन स्ट्रॉंग पोजिशन आसा थंय आमी ग्रो करुया, आनी लेट अस अलायन, आनीक एक जो BJPचे जे पुश आसन आसा ते काबार करुया. पूण जे बाकीचे हे आसतात म्हणजे फॅक्टर्स, जे नॅशनल लेवल फॅक्टर आसता ह्या पार्टीन, ताजे वयल्यान वा आनी कितें तरी वा अती आत्मविश्वास जावन पार्टीचें डिसिजन अशें आशिल्लें की आमी सोलो वयता. सो त्या वेळार हांवें म्हाजें रेजिग्नेशन लेटरान सुद्दां हांवें बरोवन दिलें. म्हणजे हांवें खूब विचार केलो ताचेर, आनी मागीर विचार केलो की हें रावून तशें अर्थ ना. सो हांव तेन्ना रिजायन जालें. तें जावन हांव कितें अचानक खंयच्याय दुसऱ्या पार्टीकूय वचून. सो आय एम वेटिंग. म्हाका तशी घाई ना अजून खंयच्याच पार्टीनी वचपाची. पूण हांव आम आदमीचें जेन्ना म्हणटा आज केजरीवालूय हांगा आसा, आज ते परत यू टर्न घेवन परत म्हणटात की लेट अस हॅव अलायन्स. हें कित्याक लागून जालें? फाटले फावट जर तुमी तें केल्लें जाल्यार आनी मातशी परिस्थिती सुदारतली आशिल्ली. जशें आमी लोकसभेच्या वेळार आमी बरोबर वावर केलो इंडिया अलायन्सा बरोबर, त्या वेळार आमकां कळ्ळें की एक बरो हें जावपाक शकता लोकांचें, आनी तें आयज जायनासतना परत सगळें दिश्टी पडटा जाल्यार परत पार्टीन डिफरन्स आसा. आम आदमी
फाटल्या दिसांनी सोडून गेले ते कित्याक गेल्यात तांचे कडेन उलोवन तांकां जर ते आपोवन जर सांगलें आनी मागीर आमी ओके तुमची अशी मागणी आशिल्ली आमी हें सगळें करतात जाल्यार फुडें स्टेप घेवया अशें जाल्यार एक बरो हें आशिल्लो पूण हे तडकाफडकी ते कशे निर्णय घेता ते म्हाकाय पटना खूब फावटी निर्णय 5 मिनटांनी जाता आसतले ते प्रेसा कडेन पावता मागीर लोकांक कळटा आनी मागीर एका दुसरे दिसा कित्याक फाटले फावट अशें झेडपीचे पयलीं आमच्या लोकल लिडरांनी म्हटलें वी आर ओपन फॉर अलायन्स नेक्स्ट डे केजरीवाल आयलो आनी अतिशी मॅडम आयली आनी म्हणपाक लागली नो वी आर नॉट गोइंग म्हणजे मागीर कितें जाता हे लोकल लिडर बावडे तोडगशी पडटा हे हांगा येतले आनी वयतले असो विशय जावं जायना आनी अलायन्स जर जाता आतां अजून आमी कितें केलें म्हणजे त्या वेळार आमी सोडली पार्टी अलायन्स आतां जर ताका हे शाणपण आयलां लेट पार्टीज डिसायड आमकां कांय ना आय एम नॉट पार्ट ऑफ आप आय एम नॉट पार्ट ऑफ काँग्रेस पूण जर दे आर एक्सेप्टेबल आनी तो फॉर्मुला जर एक्सेप्ट जाता जाल्यार लेट देम वर्क पूण म्हाका दिसता आनिकूय चड पार्टी येवपाक जाय आनीक ताका लागून बऱ्यो ज्यो पार्टीज आसा त्यो आनी बरे प्रॉबेबल कॅन्डिडेट आसा तांकां बरोबर घेवन हे अलायन्स जाल्यारूच ते इफेक्टीव जाता नाजाल्यार ती अलायन्स विस्कट्टले आनी ताका लागून दोनी पार्टीनी परत दुस्पटी जातली हो सगळो विचार करपाक जाय पार्टीन बरो स्टेप घेतला अशें म्हाका दिसता आम आदमी पार्टी आतां सद्याक सर एवरी टायम आमकां आयकोंक येता की काँग्रेसान 4 ते 5 करपा जेन्ना गिरीश चोडणकर परत प्रेसिडेंट जाले थोड्यांक ते लायक जावना हर्ट जाले लोक म्हणटा की काँग्रेसाक न्यू प्रेसिडेंट फेस कित्याक दिवपाक मेळोना सो सद्या कालच्या दिसा 2 दिसा फाटीं हेजें इंडक्शन जाल्लें आहा प्रतिमा हय सो परत प्रतिमा वापसी जाला तेजी काँग्रेसीन सो तुमी कशें पळयता काँग्रेसी कडेन न्यू फेस ना ना पूण बाय प्रतिमा कुटिनो हे काँग्रेसीन आयला हेजो म्हाकाय खूब आनंद जालो म्हाकाय ताणें त्या थोड्या दिसांनी फोनूय केलो आमी केन्नाय उलयता ताका हांवें ताका म्हणलें तुवें बरो आयज स्टेप घेतला ते आमचे बरोबर आम आदमी पार्टीनी आशिल्ले त्या वेळार सुद्दां हांवें ताका फोन केलो जेन्ना ताणें पार्टी सोडली शी वॉज वन ऑफ द फर्स्ट वन पार्टी सोडली की कितें इशू जाला कित्याक सोडला आनी एनिवे म्हणलें बेस्ट विशीस आनी आतां म्हाका ताणें एक रायट डिसिजन घेतला शी वॉज अ फायटर एक कार्यकर्ता फायटर कार्यकर्ता अन्याया विरुद्ध आवाज उठयत आसता कोण येवं ना यो आपल्या बरोबर आनी कोणें कितें म्हणूं ना म्हणून ते मुखार सरता आनी अशी एनर्जी आशिल्ले मनीस म्हाका दिसता आयज काँग्रेसी कडेन आयला आनी खास करून एक महिला हें बरें आसा जेका इवन BJPंतले खूब जाण लोक खूब भिता ताका म्हणजे ते कितें करी केन्ना कितें ते नेम नासता आनी म्हाका दिसता अशे मनीस जर काँग्रेसी कडेन आयले इट इज सडनली पॉजिटीव आसता आतां नवे मनीसूय येवपाक जाय पूण हेजो अर्थ असो न्ही की ही जी एक्टीव कार्यकर्ते आशिल्ले ते परत जर येता जाल्यार क्रेडीट ऑल्सो शूड गो टू आतां जे कोण लिडर आयल्या तांकांय वचपाक जाय बट सर्कमस्टन्सीस कितें आसा ते हांव अशें म्हणना की पयलींचो अध्यक्ष बरो नाशिल्लो आमी ताजे बरोबर इंडिया अलायन्सा वेळार काम केलां आनी खरेंच ही वॉज एनर्जेटीक ही वॉज खूब काम केलां बाब अमित पाटकरान आनी म्हाका दिसता ते खंय तरी काँग्रेसी इंटरनल मॅटर गिरीशूय जाला ही इज ऑल्सो वेल नोन ताका कितले वर्सां अनुभव आसा हांगाच न्ही लोकल न्ही नॅशनल लेवलाचेर तेजो अनुभव आसा सो ते अशे जर मनीस आसत आनी म्हाका दिसता तरी हे दोगांनी आज परत एकठांय जावंक जाय इट इज नॉट दॅट पर्सन्स आर इम्पॉर्टंट इट इज अ पार्टी वीच इज इम्पॉर्टंट एट सच सर्कमस्टन्सीस सो आय एम नॉट इन काँग्रेस पार्टी पूण म्हाका दिसता की आज काँग्रेसींतले जे सामके एक्टीव फेस आशिल्ले आनी बाबामीत पाटकरान इतके वर्सां 2-3 वर्सां ताणेंय किल्लो लडयलो थंय ताणी बरोबर येवपा जाय मीन्स एज अ सिटीजन म्हाका दिसता की वायबल ऑल्टरनेटीव काँग्रेस इज द मोस्ट प्रॉमिनंट फेस आयज सद्या लोक काँग्रेसी कडेन आशेन पळयता आनी त्या वेळार जर अश्यो दुस्पटी जाल्यो जाल्यार लोक कन्फ्यूज जातले म्हणून BJPक चाप दिवपाक काँग्रेसींतल्या पयलीं लोकांनी एकठांय येवपाक जाय आज वेळ अशी आसा की ना आपल्याक कितें मेळटलें पर्सनल फायद्याची गोश्ट ना आज गोंयच्या विकासाची गोंयच्या फुडाराचो प्रश्न आसा गोंयचो फुडार काबार जाता सगळे कडेन असंतोश आसा आनी तरी लोकांक हे भलत्याच मार्गान खूश दवरून तांकां फटोवन कारबार करूंक सोदता परत आनी 5 वर्सां कशें तरी येवपाची जी प्लॅनिंग आसा ती पयलीं उडोवपा जाय आनी मागीरूच फुडें कितें आसा तें करपा जाय पूण म्हाका दिसता हांव गिरीश चोडणकराक म्हजोय तो खूब लागींचो सो आमी ताका बेस्ट विशीस दिता ही इज स्ट्रगलींग ही इज ट्रायींग टू पूट द काँग्रेस हावस इन प्लेस आनी म्हाका दिसता तितून सगळ्याचेंच योगदान आसत जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें सो सद्याक इतर जे पार्टी आहा शिवसेना NCP
आणि मिकी पाचेकोन म्हणलं की तो न्यू फ्रंट घेऊन येतो अजून ताणें काय हिंट दिवंक ना कोण कोण आसतले तो लास्ट मुमेंटार रावला सांगपाक हेजेर कशें पळयता तुमी तशी इलेक्शन येतले तेन्ना ह्यो सगळ्यो पार्टी कित्याक नॅशनल पार्टी ज्यो आसा आतां ह्यो तांकांय आपले प्रेझन्स खंय तरी दाखोवपाक जाय तेय हांगा येतलेच सो दे आर फ्रिंज एलिमेंट्स जातले सो ते खंय तरी मागीर सपोज एक ताजे कडेन कोण पावरफूल मनीस जॉयन जालो खंय तरी फुटून वा न्यू लिडर ही मे गेट इलेक्टेड बट हेजो अर्थ असो न्ही कितें स्टेट लेवल इम्पॅक्ट जातलें कित्याक स्टेट लेवल इम्पॅक्ट जातलो तुजें सगळें ऑर्गनायझेशन आख्खें स्टेटीन आसपाक जाय त्या प्रमाणे तुजे कडेन लोक आसपाक जाय त्या प्रमाणे तुमचे कडेन इश्यूज आसपाक जाय आनी ते जर कांयच ना आनी खंय तरी फक्त कोणाच तरी फंड घेवपाक ह्यो पार्ट्यो करप कित्याक थोडे नॅशनल लिडरांचें कशें आसता आपलें प्रेझन्स गोंयांत दाखोवपाक ते थोडे दीस हांगा ऑफीस ओपन करता तुवें TMCचें एग्जाम्पल फाटल्यार पयलें आसतलें आनी मागीर ते थोडे दीस कंटिन्यू जाता मागीर एखादें नाच जाता सो ह्यो गोश्टी चालूच उरतल्यो पूण म्हाका दिसता तेच हांव कितें म्हणटा क्लियर फोकस लोकांचोय आसपाक जाय की आतां ह्या घडयेक कितें गरज आसा आमकां ह्या पार्ट्याची गरज आसा आमकां नव्या पार्टीची गरज आसा म्हाजे तरी दृश्टीन गोंयांत नव्या पार्टीची आयज गरजूच ह्यो ज्यो इतल्यो पार्टी आसात तातूंतलेच बरे मनीस निवडून हाडात वा त्या पार्टीन ना जाल्यार कोण इंडिपेंडंट आसा जाल्यार तांकांय निवडून हाडात आनी बरे मनीस तुवें विधानसभेन निवडून दियात जे बरे कायदे करतले लोकांचे प्रश्न म्हणटले आनी ते सोडयतले ते जर जायत जाल्यार ह्यो सगळ्यो पार्टीज आर इममटेरियल पूण ट्रेडिशनली सिन्स वी आर फॉलोईंग पार्टी सिस्टम आनी ती ऑर्गनायजनली बरी जाता म्हणून लोकांनी पार्टीचो विचार करपाक जाय आनी पार्टी आनी कॅन्डिडेट ह्या दोन भितर लोकांचो सारको म्हाका दिसता हें आसपाक जाय फोकस आनी त्या दृश्टीन ह्यो ज्यो बाकीच्यो ज्यो पार्ट्यो येता वा गोंयच्यो आतां ही ज्यो तुमी सांगता गोवा काँग्रेस पार्टी आनी खंयच्यो पार्टी म्हाका दिसना त्या गोवा काँग्रेस पार्टीचो हांव सरळ सांगता की त्या पार्टीचो कितें आमकां हांगा आयज कितें उद्देश तेजो आनी कित्याक लागून जाय ती आमकां हें खडे तरी पटोवन दिवचें वा हें जायना तें जायना म्हणून आमची ही पार्टी आसा सो ह्यो जर गोश्टी जायना कित्याक फाटल्या फावट आरजी काय म्हणपा लागलें आमी हें करतले तें करतले पळोवप आतां आयज तेच सद्या जाग्यार सो अशें जावं जायना की थोडे दीस लोकांक भावनीक उठयलें इमोशनली तांकां हें केलें ब्लॅकमेल केलें आनी आमी हें करता तें करता आनी मागीर परत आसा तशेंच जालें आनी परत फाटाफूट जालें हें जावं जाय आनी हें जेन्ना चड जाता पार्टी तेन्ना अशेंच जाता सो तुमकां लास्ट क्वेश्चन विचारता सद्याक कितें जाला रुलिंगाचेय सांगता आनी ओपोजिशनूय सांगता गोंय सांबाळपाक जाय गोंय राखपाक जाय लोक कन्फ्यूज आसा दोनूय एकूच सांगता सो लोकांनी आतां कितें सदमप सांगतात आनी करता हितून खूब डिफरन्स आसा ते आतां सांगतात गोंय राखपाक सो पयलीं ते गोंय आमच्या म्हणटा रुलींग पार्टीचेर सांगता अशें हांवें आयकुना ते गोंय राखता अशें म्हणटा पूण तांकां दिसता जर ते गोंयचो विकास करता आनी तो विकासाची तेंची जी पळय आयडिया आसा ती रॉंग आसा तांचो विकास हो फक्त आज लँड कन्वर्जन थंय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आसा हो एक विकास जाता ते लोकांचे बारीक लोकांचे तांकां कांय पडलेलें ना गोंय राखतलो जाल्यार गोंयचे गांवांतले लोक तुवें फाटीं अर्बनायजेशन इशू जालो जो हांवेंच पयलीं मुखार हाडलो तसले इशू मागीर हे लँड कन्वर्जन इशू सेक्शन 39 इशू हे इशू जर तुमी हाडटा आनी खंय तुमी गोंय राखपाचें जे गोंयूच जर तुमी काबार करता जाल्यार राखपाचो प्रश्न ना हो जर मूळ जर उद्देश लोकांक कळ्ळो आनी लोकांक कितें एक कसली तरी सबसिडी दिवप लोकांक आनी कितें दिवप महिलांक आनी कितें दिवप असलें करून गोंय राखूंक जायना लोकांची म्हाका दिसता आयज क्वॉलिटी ऑफ लायफ वाडोवपाक जाय तेंचो शैक्षणीक स्तर वाडोवपाक जाय हांगसरले जे बाकीच्यो ज्यो फॅसिलिटीज आसात त्यो वाडोवपाक जाय पूण आज बेजीक फॅसिलिटीज सुद्दां सारक्यो ना आनी तातूंत सत्ताधारी पक्ष सामको फेल जालो ऑपोजिशनांतले गोंय वाचोवपाक म्हणटा तातूंतले अर्दे लोक आर नॉट सिरियस अबाउट ते तशें कांयच करिना आनी खूब फावटी दे आर ऑल्सो हँड इन ग्लाव विथ रुलींग पार्टी सो म्हाका दिसता गोंया खातीर वेगळे वेगळे तरेन लोक काम करता पॉलिटिकली करता सोशली करता कल्चरली करता बिझनेसांतलेय लोक गोंय वाटोवपाक काम करता पॉलिटिशनाचेरूच गोंय कोणें सोडूं ना आनी कोणें तांचेर विश्वासूय दवरूं ना सो ह्या जर फिल्डान प्रत्येकान आपआपलें काम करीत आनी पॉलिटिशियन्स आनी राजकारणी वा इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हचें काम कितें आसा ज्यो गोश्टी हे सरकार अन्यायान करता त्यो उजवाडार हाडटा तांचे विरुद्ध आवाज उठता त्याच बरोबर बाकीचे जे लोक आसा तांकां बरोबर घेवन बरे फोरमाचेर कायदेशीर फोरमात ताका ऑपोज करप आज एजिटेशन सुद्दां करपाक आज लोकांक परमिशन घेवपाक रडचें पडटा काल तुवें पळयलां काँग्रेसीचे फ्लॅग लायले ते काडून पूण ते जर BJPचे आतां फाल्यां येते हांगाच BJPचें ऑफीस आसा ते जेन्ना उद्घाटन जातलें तेन्ना हांव सांगता तुका ह्या आख्ख्या रस्त्यार BJPचे खंयचोच एक जागो उरपाना जंय BJPचो फ्लॅग नासपाना ते तुमचें कशें चलता आनी काँग्रेसीचे वा बाकीचे पार्टी जेन्ना कितें फ्लॅग लायता ते तुमी रोखडेच काडपाक येता म्हणजे कसली तरी भीती
व्यक्ती भिरांत ही सत्ताधाऱ्याच्या मनान आसा की तांणी गोंयचो विकास आनी गोंय रक्षण करूं ना आनी ताका लागून लोक तांकां शिक्षा दिवपाक लागता. तांकां कशें तरी भडकप आनी फक्त लोकांक सांगप आमी गोंय राखता, तुमकां खातीर आमी गोंय सुरक्षीत दवरला, आमी हें हाडटात, आमी प्रोजेक्ट हाडटात, आमी जॉब्स दितात. गोंय कितें आसा, जॉब्स ना, इंडस्ट्री ना, कांय ना आनी गोंयचे शाश्वत विकासूय ना. गोंयकार जे रावला 2027 चेंज पळोवपाक, ते चेंज घडटले अशें तुमकां दिसता? चेंज अवश्य जातली. आज एक्चुली वारें जशें आसा की आज बदलाचे वारें आसा. लोक विटल्या, अक्षरशः विटल्या. कित्याक हे फाटल्यान इतले इश्यू जाल्या म्हणजे लोकल लेवल एज वेल एज नॅशनल लेवल. जर तूं विचार करीत आज लोकल लेवलाचेरूच फाटल्यानूच लोक स्मार्ट मिटर आनी कितें हाजेर एज्युकेशन, ही जी लँड कन्वर्जन एज्युकेशनां चालूच आसा. प्रत्येक गांवांनी कितलीशीच एज्युकेशन जाली हें तुवें पळयलां. आतां परत IITचो इश्यू सुरू जालो. सो हे इश्यू जेन्ना आसतले तेजेर लोकांची प्रतिक्रिया आसा आनी लोक म्हणटात सरकारूच हे सगळें वाटलें. सो बदल हो जावपा जाय आनी एक अशें जालां की आतां हे 2 टर्म्स ह्या सरकाराक मेळ्ळ्या आनी 2 टर्म्स आसात म्हणल्यार आतां देर इज अ एंटी इनकम्बन्सी फॅक्टर. एक टर्माची तरी ओके एडवांटेज एक आशिल्ली ताका आनी तेन्ना आतांचो CMूय मागीर CM जालो थोड्या दिसांनी. सो ताका एक एडवांटेज आशिल्ली. आज तेणेंय आपली कितें आसली कॅपेबिलिटी दाखयल्ली आसा आनी ताका लागून लोकांक कळून चुकलां की करप्शन हें वाडटा. लोकांक कितें जाय, करप्शन नाका, पूण आज नॅशनल आनी लोकल लेवलचें करप्शन वाडलां. इन्क्लुडींग राम मंदिराचें जेन्ना तूं करप्शन चलता आनी हें सरकार दोळे धांपून तें पळयता, तातूंतल्यान लोकांक कळून चुकलां की हे खंयच्याय इश्यूचेर जे आसा ते सिरियस ना. ताचो मेन एजंडा आसा तो फंड कलेक्ट करप, मोठो मोठो फंड आपापल्या मनशांक व्हडल्या व्हडल्या जाग्याचेर पावप आनी त्या मनशां कडल्यान भ्रश्टाचार करून घेवप आनी आपली पोळी भाजप. लोकांचें कांय पडलेलें ना. जेन्ना जाय तेन्ना लोकांक जातीचेर, धर्माचेर, बाकीच्या हेजेर, वर्णाचेर तांकां झगडी लावप आनी आपलो कार्यभाग सादप. हें जें चालू आसा तें लोकांनी शादूर आसपाक. भारत देश हो एक बहुधर्मी, बहुभाशीक आनी इतके रिजन्स हांगा आसात, प्रत्येकाचे डिफरन्सीस हे सगळे डिफरन्स घेवन आमकां मुखार वचपा जाय. वी कॅनॉट एक्सपेक्ट ओन्ली वन रिलीजन वील सर्वायव हियर ऑर ओन्ली वन कास्ट वील सर्वायव हियर. आनी ताका लागून म्हाका दिसता हे सगळ्यांक जर बरोबर घेतात, हे सरकार तें बरोबर घेवपाक रेडी ना. आज जे ते निर्णय घेतात, आतां बेंगॉलाक तेणें अचानक OBCचे पर्सेंटेज देंवयले, थोडे कम्युनिटीज भायर काडल्यो. म्हणजे इतको आकस, इतको हेट. तूं तांचे कॅन्डिडेट लिस्ट पळया, खंयच्या धर्माच्या लोकांक आयज जर भारतांत सगळे तरेचे लोक रावतात जाल्यार त्या प्रमाणे कॅपेबल कॅन्डिडेट त्या हितून तांकां रिप्रेझेंट मेळपाक जाय. पूण जेन्ना एक पार्टी तांकां कांयच रिप्रेझेंट दिना आनी फक्त एकाच कम्युनिटीक मुद्दम प्रमोट करता, सो दॅट वोट डिविजन आसा आनी मागीर त्याच कम्युनिटीची ही देवळां आनी हें आसात हांकांय तुमी अशें करप्शन करून तिवूय नुकसानान हाडटात. लोकांचे श्रद्धेक जेन्ना तुमी तडो दितात, म्हाका दिसता हें चड जालां. आयज उदक जें आसा तें नाकाच्या वयर पावलां लोकांच्या आनी लोक जर आज चेंज करिनात जाल्यार सगळे बुडोवन वयतले आनी मागीर उलोवपा सारकें कांय उरपाना. म्हणून तुमकां जरी दिसता हें बाबा 80% बरें आशिल्लें, पूण आज ते फुडें आनीक 100% आनी सकयल वयतले. आजूच वेळ आसा तांकां चाप दिवपाची, तांकां ब्रेक दिवपाचो. तुमकां जाय बदल घडयात, तांकां ब्रेक दियात. जर आज आमची डेमोक्रेटीक सिस्टम विकन जाल्या, ती स्ट्रॉंग जायत जाल्यार खंयचेंय सरकार जें इवन सारकें जर वागना जाल्यार ताका जाग्यार हाडपा आमचे कडेन कितलेशेच फोरम आसात, कोर्ट आसा, हें आसा. तें सगळें स्ट्रेंथन जालें जाल्यार तुमकां दिसता काँग्रेस जर भ्रश्टाचार करता जाल्यार तांचेरूय रोखडेंच कितें हाडपाक जाता. पूण चान्स दियात आज खंयचे तरी पार्टीक, दुसरे पार्टीक. आनी ही जी सायकल जी सुरू जाल्या, वीच वील गो अंटील कॉन्स्टिट्यूशन वील बी ऑल्टर्ड. आज ही जी वाटचाल चालू आसली, आमचें जें कॉन्स्टिट्यूशन आसा, सॅक्रोसॅंक्ट कॉन्स्टिट्यूशन, तातूंतले जे प्रोविजन्स आसात ती चेंज करपाचे दृश्टीन चालू आसा. आनी ताका लागून लोकांनी शादूर आसपाक जाय की खूब फावटी ना हे आमच्या बऱ्याकूच करता, हे जे कितें हाडटा ते तुमच्या बऱ्याक करिनात. फाल्यां तुमचेरूच ताजो जो वायट परिणाम जातलो तो त्या वेळार तुमच्या बरोबर कोण नासता. म्हाका दिसता ताका लागून लोकांनी शादूर आसपाक जाय आनी बदल हो घडोवपा जाय. आज बदलाची सामकी म्हणजे केन्नाच ना तितली आज बदल जावपूच जाय आनी कितेंय जाल्यार हो बदल घडयात, कसोय घडयात, पूण तो घडयात आनी ते बदल जातकूच तो कंट्रोल कसो करपाचो हें चिंतपाक जाय. जाल्यार तो बरो बदल जावपाक जाय, वायट. ताका लागून खूब शादूर सुजाण अशे मतदार आमकां जाय आनी तातूंतल्यान एक जर बरो बदल जायत जाल्यार गोंय राखप,
आनी गोंय सांबाळप हें सोंपें काम आसा. गोंयांत इतले लोक बरे बरे आसात जे दे कॅन हँडल ऑल दीस इश्यू. त्या लोकांक मुखार हाडात, तांकां सपोर्ट करात आनी तांच्या मार्फत हो बदल जर तुमी हाडलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंय विल बी अ मॉडल स्टेट